गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी धालांक सुरवात जाल्या। दिसभर घरात राबपी बायलां रातच्या वेळार धालो खेळपाक उमेदीन एकठांय जातात। सुखदुःखां एकामेकाक सांगतात, पोटभर उलयतात। फकाणां चिकाणां करीत आस्कणवाडो शिरोडच्या बायलांनी धालांची खोशी वांटून घेतली। पळोवया हो आनंद उत्सव। धालांचो मांड हो बायलांक हितगूज करपाची, सुखदुःखां सांगपाची, मेकळो स्वास घेवपाची हक्काची सुवात। धालांच्या मांडार येवन मना मेकळी करपाची परंपरा खूबच पोरणी। देखून धालांक मानसशास्त्रेच्या नदरेनय महत्व आसा। पळोवया आस्कणवाडो शिरोडा वाठारांतलो धालो। हांव योगिनी महादेव नायक। हांव जयंती अच्युत नायक। आमी आस्कण धाला मांडाचेर धालो खेळटात आनी ह्या मांडाचेर रावन आमी उलयतात। आमी आमच्या सासू कडल्यान शिकल्यात। सासू म्हणटाली ती तेंची सासू कडल्यान शिकल्या। अशें खूब पुरातन काळा पासून ही सुरू जाल्या आनी आमी ती कंटिन्यू दवरल्या। आनी ह्या जागेक धालाचो मांड असो म्हणटात। आनी त्या मांडार सगळे लोक आमी 10 जाणां एकठांय जातात आनी ह्या 10 जाणांच्या मदतीन आमी सगळीं सांगातान हांगा ही सगळीं पदां देवाची म्हणटात। सगळ्या देवांची आमी नांवां घेतात, सगळ्या शिमा देवांची आमी नांवां घेतात आनी वर्सां खातीर आमी तेंचें आमचें रक्षण करा म्हणून आमी हें सांगटें घालतात। आनी निमाणे दिसा मागीर हें सगळें परतें करून आमी सगळ्यांचें रक्षण करा अशें सांगतात। ते सगळे धन्यवाद दितात आनी प्रत्येकाक जेंकां गोरवां, आमची गोरवां, शेतां कितें आमकां जे पासून कितें उत्पन्न मेळटा त्या प्रत्येकाक लास्ट निमाणे दिसा धन्यवाद दिल्लो वता। म्हणजे परिसराचें रक्षण अशें आमी तें म्हणटात। आनी मागीर हांगा सगळे बायलांची, भुरग्यांची, प्रत्येक दादल्याच्या हांगा देवाच्या जाग्यार, पवित्र जाग्यार नांव घेतात आनी तांकां आरोग्य मागतात। ही परंपरा पुर्वजां पासून आयिल्ली आसा, पूण आतां नवी पिढीन ते चालू दवरपा जाय। कित्याक ह्या धालांचो उद्देश बरो आसा, तो मुखार तेणी आतांची नवी पिढीन चालू दवरपा जाय। आतां ही नवी पिढी चालू कशी दवरतली? आमीच तांकां हांगा आमचे नव्यो सुनो बी आसात, त्या सुनांक आमी हांगा हाडून हें आमचें जें कितें चलता तें दाखोवंक जाय। आमचें चड दीस चलना, 5 ते 7 दीस अशें चलता। ते तितलेच 7 दिसांक तांकां आमी हांगा आपोवप आनी आमचें सांगातान आमी जें कितें म्हणटात तें तांकां आयकुपाक आमी अवश्य सांगप आनी तेंच्यान तें अशें आयकून फुडें येवन तें करप। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।